गोय सरकाराची वात्सल्य येवजण मंगळार सावन चालीक लागली. बायलां आनी भुरगीं कल्याण खात्यान ही येवजण सुरू केल्या. आवय बापूय नाशिल्ल्या वा दुर्लक्षीत भुरग्यांक आदार जावचो म्हण ही येवजण, अशें मंत्री दिलीप पोरळेकारान येवजण उक्ती करतना सांगले. संवसारीक बाल लैंगीक अत्याचार प्रतिबंधक दिसा निमतान ही येवजण सुरू केल्या. येवजणे खाला सरकार भुरग्याक 18 वर्सां मेरेन दर म्हयन्याक ताचे पिराये प्रमाण 1.5 ते 2.5 हजार मेरेन अर्थीक आदार दितलो. सरकाराची वात्सल्य येवजण मंगळारा पणजे जाल्ले कार्यावळीन अधिकृतपणान सुरू जाली. सुवाळ्याक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार, बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्री दिलीप पोरुळेकार आशिल्लो. वात्सल्य येवजणे विशीं सुवाळ्यांत जागृताय कार्यावळ जाली. सरकारान स्कीम इंट्रोड्यूस केल्ली, ती स्किमीचे आयज विधिवत उद्घाटन केल्ले आसा. जी स्कीम इंग्लिशीन फॉस्टर म्हणटा. समाजान जी भुरग्यां कडेन आवय बापूय नासतात किंवां दुर्लक्ष जाल्लीं भुरगीं आसतात, तांकां तांचें मातृत्व तांकां वात्सल्य दिवपा खातीर आनी ती मोठ्या माये मोगान फुडें सरची वाडची, ह्या मागचो एकमेव उद्देश ह्या स्किमीचो आसा. आनी ही स्कीम लोकां पर्यंत आनी निडी पर्यंत पावोवपा खातीर म्हजें डिपार्टमेंट आसा हें मोठ्या जी हिरेरीन काम हेजेर करीत आसा. त्या खातीर आयज हो कार्यक्रम करून ही लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमी निश्चीत केल्ले आसा. We have organized this program because family care is the most important type of care for children. But we find today that many children are growing up in institutions and face various types of abuse. Some children are physically abused, sexually abused, or they are neglected emotionally. So in order to avoid this, we believe that children as far as possible should be given in family care to foster parents if they are not eligible for adoption. But in order to ensure that there is no abuse of the children within the families, there is also a need for monitoring of the children placed in foster care. So we look forward to the implementation of this scheme in which there will also be child care coordinators to monitor the welfare of the children and the well-being of the children. Prudenta Khatir, Chetan Gavas. प्रदूषणाचे निमित्त करून साखळे नावेलीची अभियांत्रिकी कंपनी बंद वडोवपी कंपनीच्या संचालका आड फौजदारी गुन्ह्यांव नोंद करची अशी मागणी कामगारांनी केल्या. संचालकाचेर कारवाय करची ही मागणी करून कामगारांनी सोमारा कंपनी मुखार धरणे धरून निदर्शनां केली. आमदार प्रमोद सावंत आणि आदलो आमदार प्रताप गावसान कामगारांना तेको दिला. नावेलीच्या अमियांतीत कंपनीच्या कामगारांनी सोमारा कंपनी मुखार धरणे धरून व्यवस्थापनाचे कारवाय करपाची मागणी केली. जे जे डायरेक्टर असा त्यांचे सगळ्यांचे एफआयआर फाईल करची म्हणून आम्ही ते मागलेले, ते आजपर्यंत जांग ना म्हणून आज आम्ही हंगा त्यांना अडवून रावले. आम्ही आता 6 महिने झाले फाटल्या त्रास काढता. आमची फॅमिली खयच्या परिस्थितीत असा की त्यांच्यानी एकदा येऊन इथून लक्ष घालून पोहोचे. आम्ही करचेले किती जीव दिवचेलो. मॅनेजमेंटचा एकटोय मनीस येणार हंगा सर. जवळजवळ 17 लाख गव्हर्नमेंटान एक्वायर केली स्थानिकांक नोकऱ्यो दितल्यो म्हणून. असले प्रोजेक्ट कित्याक हाडूंक जाय? हे जर पॉलिटेट जाल्ले असले जावं हे तुमकां दिसता की बॉम्ब स्फोट जाता हे जाता असे दिसता जाल्यार हे असले पॉलिटेट प्रोजेक्ट हाडूंक जाय. गव्हर्नमेंटान तांकां परमिशन दिवंक जाय. आपण सदांच कामगारां वांगडा असतलो असे थळावो आमदार डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगले. कंप्लिटली त्यांच्या बरोबर असतलो हांव की त्यांचं मॅटर सॉल्व जायसर म्हणतात असं. आयज लेबर कोर्टान असत किंवा गव्हर्नमेंटा कडल्यान त्यांच्या मॅनेजमेंटाचे जो किती दबाव हाडून म्हण किंवा मॅनेजमेंटाक त्यांना प्रेशराईज करून त्यांचा एक तर असं कशा कंपनी जर चलूंक शकना असत जाल्यार त्यांची सेटलमेंट करपाची. अदरवाईज बाकी जाल्यार त्या कंपनीक हे करून इनिशिएटिव्ह करून वेगळो किती जर प्रकार जाऊ शकता थंयसर सुरू जाऊ शकता असेल जाल्यार गव्हर्नमेंटा कडल्यान सुरू करप. नावेलीच्यान प्रुडंटा खातीर उदय परब. स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीची पहिली राष्ट्रीय परिषद आज सावन पोरणे गोंयात सुरू झाली. 19 ते 21 नोव्हेंबर मेरेन चलपी हे परिषदेत देशभरातले 8 हजार प्रतिनिधी वाटेकार झाल्यात. देशभरातले 68 हजार 105 स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीचे फुडारी हे परिषदेत वाटेकार असतात. राज्यपाल आणि मुख्यमंत्र्यान आर्च बिशपाच्या हजेरेत परिषदेचे उक्तावण केले. गोयच्या आर्च डायसिसान हेर संस्थाकडे मिळून ही परिषद घडवून हाडल्या. देर इज अ नीड ऑफ अ रेडिकल चेंज ऑफ आवर लाईफस्टाईल in order to open up to a new mindset and a new vision. Second major challenge, building a new leadership style. We would need a new style of leadership, both from the bishops, the clergy and the laity, at all levels of functioning. A leadership that animates and empowers. A leadership that creates opportunities.
A leadership that trusts and entrusts matters to others. A leadership that is ready to leave its working desk and move to the periphery where the actual action is. As our beloved Pope Francis has been constantly drawing our attention to, a leadership that will make everyone, especially the poor, feel an integral part of God's people. And the third major challenge, charting a new pastoral approach. In our pastoral work, it is of utmost importance that our various organizations strive to work in collaboration with one another. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय.